SOPO contractors, including Irana Acharya and others, have strongly opposed remarks calling them SOPO mafia. They termed the statement baseless, denied allegations, and demanded a public apology, asserting their work as lawful and transparent. हांव साई मालवणकर उलयतां आनी हांगा आमच्या वांगडा सगळे आमचे जे मडगांव सोपो मारता ते सगळे जाण आसा आनी जे किरण आचार्य जेंचे कडेन कॉन्ट्रॅक्ट आसा तेय आमच्या वांगडा आसा आनी हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की एक भुरगो आसा तो प्रभव नायक म्हणून ताणें एक स्टेटमेंट केला हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां. आतां हातून तेणें म्हणला की माफिया म्हणून हे माफिया उतर तो बेश्टो एक उतर काडपाक म्हणून उतर काडटा, मोठे उतर घेवपाक जाय म्हणून एक मोठे उतर घेता तो. ताका तेजो अर्थ सुद्दां खबर आहा जाल्यार म्हाका खबर ना. सो हांव कितें सांगपाक सोदतां, आतां तुमी पयलो आसतले व्हिडिओचेर तांणी माफिया म्हणून सांगला, डायरेक्टली माफिया म्हणटा. माफिया म्हणटा ते तेजें मिनींग ताका खबर ना. बेश्टे ते ऑफिसान बसून कितें उलयलें म्हूण जायना. कळ्ळें तुका? पळय, हांव मडगांव पुलीस स्टेशनार अरुण साहेबाक कंप्लेंट केलो की आमचे पेपर कितें आहा ते लिगल हांव वचून तांकां दाखयला. तुमी जूम करून पळोवपाक शकता. म्युन्सिपालिटी टेंडर एक खंयचे मंत्रीन आनी खंयचे आमदारान दिवना आमकां हे आमी ऑनलायन घेतला. ओके. आनी त्यांनी माफिया म्हणले म्हणून त्यांनी सरान ताका विचारलो, साहेबान तूं माफिया म्हणटा ते वर्ड तूं यूज केलो पळय ते रॉंग म्हणून. सो मागीर तो म्हणपाक लागलो की सॉरी म्हणून. ते सॉरी म्हणला पळय ते फक्त 4 ते कॅबिनान जाला, ते लोकांक खबर ना. सो हांव म्हणपाक सोदतां की त्यांनी ऑनलायन एक व्हिडिओ काडपाचो, ऑफिसान बसून ताका काडपा सवय आहा न्हू, ते काडपाचे आनी त्यांनी आउट करपाचो. कित्याक लोकांक कळपा जाय तो जिवाक हाडना म्हणून कितें उलोवपा जायना. तुका जाय विचारपा जाय ऑफिसांतल्यान भायर सर, म्युन्सिपालिटी वचून विचार तूं, नाजाल्यार आमदारा घरा कडेन वचून विचार. तुका खबर ना आमदारा घर खंय आहा ते. तूं बेश्टे कितें उलय नाका. बेश्टे आमचे पळय तुका कोण माफिया दिसता तितून दाखय. बेश्टे कितें उलय नाका. पळय सगळे मडगांवांक हांव सांगपाक सोदता, तुमी पळय ते दाखय रे मातशें कितें आहा तें. मडगांवचे जनतेक हांव सांगपाक सोदतां की बेश्टे मिसगायड जावचे न्हू, कोणी भुरगे कोणी येवन उलयता म्हणून. आनी हांव तांकां हें दाखोवपाक सोदतां आयज आमचो ऑफिशियल डॉक्युमेंट मातसो झूम करा. एक्चुली हे कशें आसा, पर आवर 200 आसा व्हडले ट्रकांक बी. बट आमी गोंयकारांक आमचो धंदो जावनी, आमचे गोंयकार फुडें सरोनी म्हणून आमी तांकां ते 2 वरां लागता 3 वरां लागता गाडयो, पूण आमी तेंचे तितकेच 200 रुपया घेता. मायज आमी घेयना. तेज्या प्लस GST आसा तोय आमी तेंचो घेयना. आनी भायरच्यो गाडयो आडयल्यो म्हणून जर हेका त्रास जाता प्रॉब्लम म्हणटा त्या भुरग्याक, जाल्यार हो तांकां सपोर्ट करता काय? आनी म्हणून आमी जर भायल्यो गाडयो आडयता जाल्यार आमी माफिया जाले काय, हें हांव ताका विचारपाक सोदतां. कित्याक गोंयकारांक सपोर्ट करप आनी भायल्यो गाडयो आडोवप जाल्यार आमी माफिया, तें हांव ताका विचारपाक सोदतां. आनी हे आमचे डॉक्युमेंट आसा ते ऑफिशियल आसा, जे म्युन्सिपालिटीच्यान आमी ऑनलायन टेंडर घेतला तेजेर मेळिल्ले आसा.